सरपंच आज एक इन्सिडेंट जालो कुर्मय काल इन्सिडेंट जालो कुर्मय आनी दोग जाण लायनमॅन तितून इंजर्ड जाले कितें ते हांब्याचें काम करताले थिंगा आनी इंजर्ड जाले आनी ते दोगूय जाण दोंगरे वयले एकलो व्हडल्या पाटांतलो एकलो धाकट्या पाटांतलो आतां तुवें तेंची दोगांयची वचोन खबर घेतल्या तर आमकां सांगूंक शकता तूं एक्झॅक्टली इन्सिडेंट तेणी सांगला त्या प्रमाणे कितें जालें सांगू शकता हो इन्सिडंट काल 10-10:30 मदीं जालो हो करमळे हांगसर खारी भाट म्हणून आसा थंय इन्सिडंट जाल्लो कितें जाल्लें की तेंचो एक हामो आशिल्लो तो हाम्याची जी स्टे आसा ती सारकी करपा लागून ते हाम्याचेर आशिल्ले आनी आमचे गांवचे भाव लायनमॅन आमचे विष्णुदास शिरोडकर तसोच आमचो हरेन शिरोडकर विष्णुदास शिरोडकर हो व्हडले भाटांचो आनी हरेन शिरोडकर हो आसता धाकले भाटांचो हे दोगूय थंय ड्युटेक आशिल्ले ते वयर चडलेले विष्णुदास तो सीडी घेवन आशिल्लो सीडीचेर चडलेलो आशिल्लो आनी जो हरेंद्र आसा तो वयर चडलेलो हें करपाक सो ते तेंच्यांनी सांगले ते प्रमाणे ते सकयल सामान कितें हें करपा लागून ते सकयल देंवपाचें आशिल्लें तितल्याक जे तेंच्यांनी सांगलां ती एक झाड आसा ते लायटीचे सर्वीस वायरांचेर तेंचेर पडलें आनी ते कारणाक लागून तो हामो आशिल्लो तो तुटोन सकयल पडलो तुटोन सकयल पडलेल्या कारणान जो आमचो विष्णुदास आशिल्लो जो दाय म्हणटात आमी ताका तो सिडीर आशिल्लो ताणें उडी मारली ते सायडीच्यान आनी तो उडी मारून तेगेलो पांय आशिल्लो तो मातसो इंजर्ड जाल्लो आसा जेकडे चलपा जायना मसल टेर जाल्लें आसा एक्सरे बीन रिपोर्ट काडलेलो आसा तेगेलो सगळो नॉर्मल आसा थंय आनी जो हरेंद्र शिरोडकर जो वयर आशिल्लो तो आपलो जीव वाचोवपा लागून जो वयर आशिल्लो जीव वाचोवपा लागून ताणें उडी मारलेली थंयच्यान जर तो हाम्याक धरून जर आशिल्लो तर कितें जावपाक शकतालें पूण ताचे उडी मारले कारणान ताका मातसो पांयांक मार लागला आनी ताका रिप्सां कडेन ताका कट पडल्याक एक डीप कट पडलेलो आसा 14 पोत पडलेलो आसा ताका भितरल्यान 7 पोत मारल्याक आनी भायल्यान 7 पोत मारलेलो आसा देवाचो उपकार की तांकां जिवाची चड मेजर हानी जावना मातशें सुखरूपशें वाचवले मातशी इंजरी जावन ते हें जालें पूण हे इन्सिडंटाक कितेंय जावपाक शकतालें तेंची फॅमिली आशिल्ली तेंची घरा कडेन तेंची बायल आसा भुरगीं आसा तांकां भरपूर त्रास जावपाक शकताले हांव तुमकां सांगूंक शकता की म्हाका खबर ना तेंची सेफ्टी कसली कितें घातलेली तेंच्यांनी कितें ना ती तांकांच खबर आसतली पूण हांव रिक्वेस्ट करता आमचे सगळे लायनमॅन भाव आसा आमचे डोंगरेरूय आसात लायनमॅन भाव तशेंच ते आमचे डोंगरे वयले नाल्यार खंयचे आनी सगळे गोंयभर ते लायनमॅन आसात तेंच्यांनी सेफ्टी आसा ती सारकी यूज करपाक जाय गव्हर्मेंटाकूय रिक्वेस्ट करता PWD मिनिस्टराकूय रिक्वेस्ट करता अशें आयकलां आमी की तांकां सगळी सेफ्टी दितात म्हणून पूण म्हाका जाल्यार खंय सेफ्टी तेंगेली दिसना कित्याक आयजूच आमी एक खूब इन्सिडंट जाता आमी पळयतात लायटकारांक भायर लायटकारांक पळयता सेफ्टी नासतना ते हें करतात सो हांव रिक्वेस्ट करता गव्हर्मेंटा कडेन तेंची कितें सेफ्टी आसा ती दिवपाची तांकां तशेंच जो हो इन्सिडंट जाला हांव खरेंच काळजांच्यान देव बरें करूं म्हणटा आमचो पंच मेंबर ते वार्डाचो जयेश नायक तो तांकां हांगसर हॉस्पिटलान घेवन येयलो तेंची केअर घेतली तेणें सो खरेंच ताका देव बरें करूं तुमकां सांगलें अबावट सेफ्टी इक्विपमेंट तांकां खरेंच तांकां दिवपाची गरज आसा हांव गव्हर्मेंटा कडेन परतून एकदां रिक्वेस्ट करता तेंच्यांनी ती सेफ्टी इक्विपमेंट दिवपाची तशेंच तुमी दोंगरेर पळोवंक शकतात आमचे नेवऱ्या जी इलेक्ट्रिसिटी हें आसा थंय स्टाफाची कमी आसा कित्याक दोंगरी आक्षे थंय दोगूच स्टाफ आसता रातचे सो हांव जे कन्सर्न स्टाफ आसा तेंचे कडेन रिक्वेस्ट करता तेंच्यांनी हेजेर मातशें लक्ष दिवपाचें आनी तांकां कित्याक पावसान तुमी पळोवपाक शकता खुबशीं अशीं कामां येतात झाडां पडटात हें पडटा ते सारकें पावना हें जाता तांकां टायम पावना तांकां हांगा थंय धांवचें पडटा सो हांव रिक्वेस्ट करता स्टाफ मातसो वाडोवन घेवपाचो तशेंच आयज आमचे PW मिनिस्टर सुदीन ढवळकाराचो हांव एक पावर मिनिस्टर आमचो सुदीन ढवळकर तेजो एक इंटरव्यू पळयतालो तो सांगतालो ताका आमचे रिपोर्टरान क्वेश्चन केलो हांव ओल्ड आसा त्या खातीर हो इन्सिडंट जालो तुमकां हांव सांगूंक शकता आमचे दोंगरेरूय हांगा खूब खांबे अशे हे आसात जे क्रॅक येयल्ले आसात तो सांगता पळय जे स्लिपरी जावन हें जाल्ले आसतले म्हणून पडले आसतले म्हणून निसण सारकी लावन आसतली मे बी हांव तुमकां सांगूंक शकता आमचे लायनमॅन आसात ते बरे भशेन काम करता बरे रातचे आपले दिन रात एक करून ते काम करतात हांगसर बरे अशें काम करतात तांकां सेफ्टी दिवपाची गरज आसा तेंचे जे हें आसा कितें म्हणटा तें आमी पोल रिपेर करपाची गरज आसा कित्याक पोलाक लागून व्हडली इश्यू जावपाक शकता तुका हांव हें करता आयज जो इन्सिडंट जालो हितून आमकां दाखयलें कितें हांबे आहा पळय ते एक्चुअली वीक आहा म्हणून ते तुका सांगूंक शकता कोण नॉको हाल्ला पासून सांगतालो की हांबे वीक आहा तो तुका दिसना हेंची ऑडिट जावंक जाय म्हणून हे जे पळय हांबे आहा
जे इतले वर्सांचे हांबे आहा हेंचे ऑडिट जावंक जाय आनी जे हांबे वीक आहा ते एक्चुअली रिप्लेस करपाक जाय. तुका दिसना? म्हाका खरेंच दिसता कित्याक हांवूय तांकां दाखोवपाक शकता आमचे जे हांबे आसात ते कशे थोडे कशे वीक जाले ते हांव तुमकां दाखोवपाक शकता. हांवें दाखयल्ले आसा हेजे फुडें. म्हाका खरेंच हांव रिक्वेस्ट करता जे कन्सर्न डिपार्टमेंट आसा इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट आसा तेंचे कडेन रिक्वेस्ट तेंच्यांनी खरेंच हेजे एक इन्स्पेक्शन करपाचें पळोवपाचें बाबा खंयचे खांबे ओल्ड आसा खंयचे खांबे वीक आसात. कित्याक एक झाड पडोन जर हांबो जर इतलो डॅमेज जावन इतले आमचे इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाचे जे हे आसा स्टाफ आसा लायनमॅन आसा तांकां इतली हानी जावपाक शकता. अशे कितलेशे हांबे आसतले सामके वीक जाल्ले आसतले ते पडोंक केन्नाय पडोंक शकता कोणाच्या घरार पडोंक शकता नाजाल्यार कोणाचे वयता आसतना खंय पडोंक शकता. सो हांव रिक्वेस्ट करता हेजेर बरें इन्स्पेक्शन जावपाचें आनी हे आसा ते रिप्लेस करून घेवपाचे हांबे. आनी दुसरो हितून एक इश्यू आसता पळय तो सेफ्टी इक्विपमेंट. आतां म्हणटा पॉवर मिनिस्टरान ते हितून इंटरव्यून सांगला की सेफ्टी इक्विपमेंट पावयला म्हणून. आमी जाल्यार आतां इतले ते पळयता तांकां जेन्ना ते काम करता केन्नाच आमी तांकां हांब्यार चडटा तेन्ना केन्ना हानस म्हणटा तेंचे कडेन आसना जावं तेंचे कडेन ग्लाव्ज आसना तेंचे कडेन. तर हे आतां सेफ्टी इक्विपमेंट पावले जाल्यार पावले कोणा कडेन? तुका हांव सिंपल एक हें सांगता गजाल सांगता. एक आमकां इन्सिडंट जालो तूंय आशिल्लो तेन्ना आमची एक चीज पडपाक आशिल्ली कोरमय आनी आदोशे बॉर्डरी पडपाक आशिल्ली आनी ती लायटीच्या खांब्याचेर हेजेर आशिल्ली. पूण ते लायटीकार जो लायनमॅन आशिल्ले नाजाल्यार कोण आशिल्ले थंय तेंचे कडेन इक्विपमेंट नाशिल्ले की रातचे थंय काम करून वायरी सोडपाक. सो हेजे वयल्यान कळोन येता PWD डिपार्टमेंट तेंच्यांनी खंय सामान दिलां आसतलें खंय पावलां आसतलें ते तुमी तेंचे ऑफिसर कोण आसा व्हडले PWD मिनिस्टराकूय विचारपाक जाय. पावर मिनिस्टराकूय विचार जाय तुमी ते खंय सामान घालता कोणाक दिता सामान तुमी दिताक म्हणून सांगता पूण हांगसर लायनमॅन आसता तेंचे कडेन सामान आसना सारकें जे वयर चडटा तुमी पळोवपाक शकता तेंचे कडेन ग्लाव्ज आसना नाजाल्यार कितें दोरी बांदपाक जाय त्यो हें आसना. सिंपल टॉर्च आसना तेंचे कडेन रात चडटे सकयल्यान टॉर्च घेवन कोणाक हें करता आनी हें करता. एक म्हाजी दिसपान जाल्यार तांकां तकलेक एक टॉर्च आसता सो तांकां ते सारकें दिसपाक जाय. सो म्हाकाय खबर ना ते खंय पावता ते हेजेर खरेंच इन्क्वायरी जावपाची गरज आसा.